सगळ्यांक तुमकां नमस्कार। आयज आमी म्युनिसिपालिटीन आयज जो कार्यक्रम दवरलेलो आसा जो स्वच्छता मोहीम ही आमी हांगासर उपस्थित आसलेले त्या कार्यक्रमाक आमच्या म्युनिसिपालिटीचे चेअरमॅन मनोज आरमलकर तशेंच आमच्या वांगडा आसा सिद्धेश पेडणेकर तशेंच आमच्या उषा तशेंच आमच्या सुबोध महाले आनी तशेंच बाकीचे सरपंच तशेंच आमच्या कावन्सिलर तशेंच आमचे गांवचे सगळे आमचे भाव आनी भयणांनो आयज सगळे जाण हांगासर उपस्थित रावली ताका लागून हांव मनाक आजून थँक्स म्हणटा जे आयज आमच्या पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आयज हे जो आयज वाडदीवस आसा ताका वाडदिवसाची खूब खूब शुभेच्छा दिता। तशेंच आयज ताका देवान बरें हेल्थ पयली दिवचे आनी जे आयज तेणी आमच्या देशाक लागून जी मोहीम आयज हे उखल्लेली आसा जी आयज सगळ्यान आमच्या देश जो भारत आसा ते आमी सगळ्यान आमी प्राऊड फील करतात जे आयज आमचो नरेंद्र मोदी जो आयज आमच्या देशाक जसो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हो आमच्या देशाक बरें हे काम करता ताका लागून आयज आमच्या जे BJP सरकारान जे आयज आमकां सेवा पकोडा ह्यो आयज 15 दीस हे प्रोग्राम आमकां लाभयल्ले आसा ते आयज ना म्हटल्यार 17 ते 2 तारीख पासून 2 ऑक्टोबर हे प्रोग्राम आमचे विविध हेतून चालू आसतले जे आमच्या पेडण्या हेतून। तशेंच आयज आमी हो बरो आयज कार्यक्रम सगळ्या हेतून आयज सगळीं जाणां हांगासर प्रेझेंट रावली तांकां लागून हांव सगळ्यांक तुमकां थँक्स म्हणटा आनी जे अशेच कार्यक्रम सगळे बाकीचे आहा ते आमी बरें आमच्या नरेंद्र मोदीन आमकां हे दिल्ल्या सरकारान आमकां हे केल्ले आसा ते आमी बरें करून दाखोवया आनी हांव आनी एकदां आमच्या जे आमचो डॅशिंग आमचो पंतप्रधान ताका हांव सगळ्याच्या आमच्या पेडण्याच्या वतीन हांव ताका बर्थडेचे विशीस दिता आनी ताका देवान बरी भलायकी दिवची इतलें सांगता म्हाजी 2 उतरां सोंपता।